पावस मोता तुम सगळीं बरो आसतो म्हण तर हांवूय बरो आहा आनी तुमकां कळ्ळें आसतलें हांव आज कितें करता। आज हांव करता ब्रिंजॉल पकोडास। सगळ्यां पयलीं हांवें हाफ ग्लास उदक घेयला, हें मागीर मिक्स करपाक बेसन आनी बेसन घेयला हाफ कटोरा आनी हें थोडें उदक घेयला मागीर ब्रिंजॉल कट करून घालपाक। आनी हिंगा हांवें हाफ टेबल स्पून मिरसांगे पिठो, हाफ टेबल स्पून जिरिया पिठो, हाफ टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी हाफ टेबल स्पून मिरयां पिठो, हाफ टेबल स्पून हल्दी आनी हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला। आज सगळ्या पयलीं हांवें ब्रिंजॉल कट करता आसतना दाखयता तुमकां। आतां हांव ब्रिंजॉल कट करपाक दाखयता तुमकां। सगळ्या पयलें तोंड आहा न्हू तें कट करता। पयलीं धुवन हाडा ब्रिंजॉल आनी आतां हे ब्रिंजॉला न्हू बारीक बारीक स्लायस मारपाक जाय, मोठे मारनाका हें, बरें बारीक मारपाक जाय। चल गायस काय बरें बारीक मारल्याय तें। आतां अशें करून हांव सगळें कातोवता आनी मागीर दाखयता तुमकां। आनी उदकां घालपाचें सायडीक। बरें लागताय ते खावपाक बीन, तुमी रेसिपी ट्राय कराय। आज बरो पावस पड म्हण करया म्हणलें ब्रिंजॉल पकोडा। उदकां मागीर थोडें मीठ घातलें। आतां तें कट करून जालें। अर्द एशको कट केलाय, तुमकां जाय तेशको कट करूं जाता हां। आनी अर्द हांवें चोय रावंड कातोलें, तेशको कट केलें। आतां तेदो म्हळ्यार तें बेसन आहा न्हू तें मिक्स करपाक दाखयता तुमकां। गायस थंय बेसन घेयला आनी तितून तें मीठ घेयलो न्हू तें घाता आनी मिरसांगे पिठो मागीर जिरिया पिठो, जिंजर गार्लिक पेस्ट, हल्दी पावडर आनी मिरयां पिठो सॉरी। आनी आतां तितून थोडें थोडें उदक घालून तें बरें करून मिक्स करपाक जाय। सारकें पातळ करूनाका आनी सारकें दाटूय करूनाका, मिडियम दवरय। आतां हांवें बरें करून उदक घालून मिक्स करता आनी मागीर दाखयता तुमकां। सो गायस मिक्स करून जालें, सारकें जालां बरें, दाटूय ना पातळूय ना। आतां गॅसीचेर कायल दवरता, तितून तेल घालून मागीर फ्राय करूंक घालता। एक पॅन दवरला, तितून तेल घालता, बरें डीप फ्राय करपा तें क्रिस्पी जावं पासून। तेल बरें गरम जावपा जाय आं। तेल बरें गरम जालें म्हणटकीर दाखयता तुमकां। त्या उदकाक हांवें दवरलो न्हू तें उदक सगळें ड्रेन केलें, भायर मारलें आनी चोयंगा गॅसीचेर तेल गरम जालें। आतां हांव तें पकोडा तितून घालता कोता। गायस थंय पयलीं हांव बेसनाक घालता तें बरें बेसन लायलें म्हणटकीर बरें गरम तेलां बरें करून घालपा जाय। आतां अशें करून हांव सगळीं घालता आनी तें बरें हाय फ्लेमीचेर फ्राय करता। सो गायस तें बरें बेसनाक घालपाचें आनी मागीर कायलीं घालपाचें, बरें बेसनाक डीप जावपा जाय। गायस तेमगे कलर बरो चेंज जाला, बरें गोल्डन ब्रावन जालें। अशें करून बरें करून फ्राय करपा जाय तें। आनी आतां हांव तेमकां काडटा, बरें ऑयल ड्रेन करपाचें तेंचें। आतां हांव तेमकां एक पेपराचेर काडटा, तेमगे ऑयल आहा ती सोक जावपाक। हय गायस काय बरें क्रिस्पी जालें। आतां अशें करून हांव सगळें फ्राय करता आनी मागीर दाखयता तुमकां। गॅस जालें कोण ब्रिंजॉल पकोडास आनी तेका हांवें बरें प्लेटीन सर्व केलें टोमॅटो केचपा बरा। आतां हांव तें तुमकां मोंड दाखयता। गायस थंय
बरें जालें गायज भितरल्यान सगळें फ्राय करून जालें तें मागीर गरम गरम हाय आतां हांव सॉसा बारा ट्राय करता एक बायट तुमकां आतां हांव सांगता बरें आहा गायज तुमी रेसिपी ट्राय करा आनी तुमी घराको ट्राय करात चोय काय जालें तें भितर ब्रिंजॉल बीन बरें फ्राय जाला आनी आतां मुगेलें ब्रिंजॉल करता खावपा बेस्ट लागता लायक जाता जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करात